फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही सगळे? आसाय न्हू बरी? आमी हाय गे भुरगीं आनी हांव देवा कृपेन आनी तुमच्या मागण्यांनी आसाय बरी. आनी कितें कोत्ताय? जाली क्रिसमस तयारी बीन जाली? कितें जाय जाल्यार मडगो म्हाकाय गिरायक घालपा जाय. हांव मिनेजीस बेकरी काम कोत्ता. ओके, थिंग सगळें मेळटा. दोश, बुलिना, बिबीक, दोदोल, पिनाग, गोंस, पेराद, भात सगळें मेळटा. नांव घेवपा जायना, सगळें मेळटा. ओके, कितें जाय जाल्यार म्हाकाय गिरायक घालपा जाय. आनी हांव सगळ्यां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तुमी मुगे व्हिडियो चोयताय, म्हाका लायक कोत्ताय, शेअर कोत्ताय आनी सबस्क्रायब कोत्ताय. तुमकां कालचाचे खोला इन्सान देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां तशें आमगे भायर परदेसां काम करता तेंकांय बीन तेणी म्हाका जाय जाणांनी लायक केला, शेअर केला, सबस्क्रायब केला. ओके, चल बाय, गुड नायट.